बोमगळा सर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय. तुजो विश्वासी मोग तुवें आमकां दाखयलाय. तूं आमकां विश्वासी रावलाय. आमचो जीव कूड प्राण आत्मो स्वास तुवें दिलाय मात न्हय. तो सांबाळलाय, ताजो पोस केलाय. ह्या पासून आमी जिवंत आसा. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच बोमगळा बापा हो सगळो दीस तुका वळखल्या तुज्या मोगान तुका जाणान जाल्ल्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक, तुका महिमा दिवंक, तुका आयकून तुजी कृपा जोडूंक अवकाश दिलाय. ह्या पसोती तुका अर्गां दिता. आनी ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सुमी आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या शक्तीन सामर्थ्यान आनी अधिकारान तूं आमकां चलोवन व्हरू. आनी तुज्या उतरांत आसलें तें जिवीत सत आनी कृपा आमी आपणावन तुका मोगाची जावंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. देवान आपल्या एकच उतरां मरिफात ही पृथ्वी ह्या सर्ग सर्व रचना रचल्यांत तेंचो उतार आयकून सुम्यांची कृपा आपणावंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आमी संवसारांत जिवन आसा आनी संवसार आमी पळयतना मनीस मनशाक भियेता न्ही गे. मनीस मनशाक भियेता म्हळ्यार कोणी आपणा परस चड बळवंत आसल्यार ताका तो भियेता. कोणी धार्मीक मुखेल्याक पळयतना ताकाय तो भियेता. या कोणी सरकारी अधिकारी आसा ताका पदवी दिला ताकाय पळयतना तो भियेता. मात्र न्हय कोणी माटमंत्रां, जादूगिरी, पंडीत, ज्योतिशी, शकुनी हांकां पळयल्यारय तो भियेता. हो म्हजेर कांय म्हणी वायट करीत गी म्हणून. अशें मनीस जायत्या थंय आपली भिरांत दाखयता. आनी पळया मनीस कुडीकी भियेता म्हणल्यार वेळार तो डायटींग करता, वेळार कितें करता, एक्सरसायज करता, जिम करता, वेळा वेळार खाता जेवता. म्हळ्यार ताका कूड मरता ह्या कुडीची भिरांत ताका आसा. पूण मनशा थंय देवान एक आत्मो घाला. तो आत्मो देवाक वळखून परत्यान देवाक थंय फाटीं वचची ही भिरांत मनशाक चडावत ना. आतां हें आमी सोडया, हें पुरा सोडया. देवसार आसा वय मू, तुमी आयकला मू? देवसार म्हणलो आसा. देवाचो दुस्मान आसा, देवाचो विरोधी आसा. तो कोणाक भियेता? तुमकां हांवें विचारचें सवाल आतां. हो देवसार कोणाक भियेता म्हण तुमी सांगात? देवाक तो भियेताच वय. आनी देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक तो आनकी चड भियेता ते वयस. कित्याक म्हळ्यार ताका नाश करची पदवी देवान जेजूक दिला. देवाक, जेजू क्रिस्ताक, पवित्र आत्म्याक सोडन आनी कोणाक तो भियेता? मनशां भियेता. येया पळया, देवसार ना मनशांक, ना अधिकाऱ्यांक, ना पदवेदारांक कोणायकी तो भियेना. ताणें भियोवचें एकल्याक मात्र कोणें सरस्वराची कृपा आपणायला. पळया, देवसारान भियोवची एकच वस्त देवाच्या कृपेक तो भियेता. जर तुका सुम्यांच्या कृपेन वेडो घाला ताज्या लागीं ताणें येवंक केन्नाय जायना. तुमी जाणात की जॉबा विशयांत आयकला न्ही गी कितें म्हणटा सैतान वचून जॉबाक तुवें ताका बरें केलाय न्ही गी, आशिर्वाद घालाय न्ही गी, भुरगीं बळां दिलाय न्ही गी, ग्रेस्ताय दिलाय न्ही गी. मात्र न्ही ताजें तें वायट भितर सरोंक नजो म्हणून तुवें एक वय घालाय न्ही गी म्हणटा. ताका भितर वचूंक जाता गी? तीच जावन आसा कुरपेची वय मोगाळ भावा भयण्यानो. जर सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका एक कुरपेची वय घाला तर त्या वय भितर, त्या बाउंड्री भितर कोणें रिगोवंक साध्य ना. आतां ही कृपा म्हणल्यार कितें? ही कृपा म्हणल्यार कितें? ग्रेस म्हणटा आमी न्ही, कृपा म्हणटा. ही कृपा म्हणल्यार कितें? ही जावन आसा देवाची ग्रेस्तकाय. ही जावन आसा सर्गींची ग्रेस्तकाय. ही सर्गींची ग्रेस्तकाय कशी सकला देवली सर्गार जावन कशी देवली गी म्हणल्यार ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं कितें जालें? सर्गार जावन कृपा कितें जाली? सकला देवली आनी सकला आयली. आतां ही कृपा कोणाक मेळ्ळी? कोणाक मेळटा? कोण देवाचे उतार आयकता, खाल जाता, ताका खालतोच जाता, तांकां कितें मेळटा? ही देवाची कृपा मेळटा. वडली ब्रदरान प्रेजंट वर्शीप करतना सांगलें न्ही गी, देवान आमकां येदोळूच मस्त सोबयला वय मू.
पूण तुमी ताका आयकतात ताजे उतर पाळतात ताका महिमा दितात ताका मानवताना तो आणखी चड सोबयता म्हणलें वय मू ताणें सोबोवचें म्हळ्यार तो आमकां मेकअप करिना ताज्या कुर्पेन तो आमकां सोबयता वायट तुजें जरशी येना आनी आतां म्हणटना कुर्पेन एक पटी वेडो घालो जाल्यार ना तुका पिडा ना तुका दुस्मान ना तुका भिरांत कोणेय लागीवंक जायना जॉबाची वय काडटा वरेक काळोखाक भितर वचूंक जालें की जावना मुगाळ बाबडीन ताणें पोरातलें ती वय काड मागीर पळय म्हणलें देवान वय काडली कित्याक जॉबाच्या पदका खातीर काडूंक ना ताजी परिक्षा करचे खातीर थोड्या वेळाक काडली जावंक पुरो आमची परिक्षा जावच्या खातीर एक एक पटी देव वय कितें करता काडटा पूण आमी भिवचें बिलकूल भियेनाकात जेन्ना भावार्थांत आसात देवा सगळें आसात कुर्पेंतच आसतना एक पटी वय काडूंक पुरो ती काडटा तो आमच्या परिक्षे खातीर ते दाळे आमी भिवची गरज बिलकूल ना मुगाळ भाव भयण्यानो पळया ही कुर्पा ही अपार काकुळट पुर्वजां तावन लोक सोदून आसलो पूण तांकां मेळोंक ना कोणाच्या काळार तावन आदांचो अब्राम त्या काळार तावन लोक ही कुर्पा सोदून आसलो कुर्पा जाय आसली ही कुर्पा तांकां मेळोवन दी म्हणून देवान तांकां नियमां दिली कितें दिलें पयलो मनीस आदावन थावन तांकां नियमां दिवन गेलो पूण कोणाय की ही नियमां पाळूंक जावनात कोणाय की ती कुर्पा आपणावंक जावना मुगाळ भाव भयण्यानो निमाणें देवान कितें केलें ताज्या एकल्याच पुताच्या बलिदाना मुखांतर ही कुर्पा तुवें आनी हांवें आपणायशें केलें तांकां ती मेळोंक ना तांणी प्रयत्न केलें पूण तांकां ती मेळोंक ना कित्याक खंयच्याच मनशान नियमां पाळना ती कुर्पा जोडूंक जायना नियमा वरवीं कुर्पा आपणावंक जायना आतां कुर्पेची वाट कितें त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक खालतें जाताना आनी खालतें जावचें कशें म्हणून ब्रदरान बरें आमकां सांगलें आयकलें गी परतें रिपीट करया गी देवाक तुमी खाल जाया देवसाराक तुमी आड रावा म्हटलें आनी देवाक खाल जावचें कशें म्हणून ताणें सांगलें मू तुमी सांगा कशें सांगलें कशें खाल जावचें स्तुती करचे वेळार स्तुती करची उतार आयकोवचे वेळार उतार आयकोवचें आज जेवचे पयलें आतां तुमकां आमकां 12 वरां जेवण आतां न्ही सॉरी 1 वरार जेवण जाल्यार या जेवच्या टायमार जेवचें न्हिदच्या टायमार न्हिदचें आतां उतार आयकतना न्हिदचें स्तुती करतना न्हिदचें पळया देवाक खाल जावचें म्हळ्यार अशें त्या वेळार त्या टायमार ती कामां करची बरें ब्रदरान आमकां सांगलें त्या दाळा आनी एकल्या किडें तुज्या कुर्पे भितर रिगो किडें ना मुगाळ भावा भयण्यानो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां हांवें आयकलां सोम्यांची कुर्पा आपणाय नासतना आमी ताका लागीं सरूंक जायना कुर्पा आपणाय नासतना आमी ताजी सेवा करूंक जायना ताजी कुर्पा नासतना आमी बरेपण करूंक जायना मुगाळ भाव भयणीनो सगळें जाता सोम्याच्या कुर्पे वरवीं ताज्या दये वरवीं ताज्या अपार काकुळटी वरवीं जाता आतां आज हांव ब्रह्मा वार्तावन हांगा येयलां म्हज्या बळान आयलां गी ताज्या कुर्पे वरवीं आयलां कितले काळोख हांव दांटून येता म्हळ्यार तितली म्हाका ताजी कुर्पा ना जाल्यार सोम्यांच्या पांयां तळा म्हाका हांगा येवंक जायना तुमी चिंती जे आज कितले सैतानाचे वेदी तुमी दांटून आयल्यात काळोखाची सकत तुमी दांटून आयल्यात दांटून येवंक कारण कितें ताजी कुर्पा ना जाल्यार दांटून येवंक जायना काळोख तुमी चिंतीची घडये घडये तुमी देवाक अर्गां दिजे वयसुमी आज कसल्या जाग्यार तुवें म्हाका हांगा हाडलाय कसल्या परिस्थितींत तुवें आमकां हांगा हाडलाय आतां तुमी हांगा पावल्यात जाल्यार ताज्या कुर्पे वरवीं पावल्यात ना जाल्यार पावोवंक जायना मुगाळ भाव भयण्यानो ताजी कुर्पा मात्र तुका आनी म्हाका हाडटा ताजी दया मात्र तुका आनी म्हाका ताज्या पांयां तळा खालतें करयता देखून आज आमी आयकूया ही कुर्पा कशी मेळटा कशी लाभता ही कुर्पेची वाट कितें ह्या विशयांत आमी आयकूया पळया ही सगळी कुर्पा आतां ताणें ताज्या उतरांत दवरला सोम्यान खंय आसा सगळी कुर्पा देवाच्या उतरांत आसा देखून वो देंवचार वो दुस्मान कितें करता जाणान गी हें उतार नाश करूंक पळयता हें उतार आमकां मेळनासल्या बरी करता मेळ्ळ्यार तुज्या कानांत गेल्यार तें मनांत वसनासतना तुवें ताजी खुशी करिनासतना तो तुका आड रावंक परमयता कित्याक म्हळ्यार एक पोटी तुवें तें उतार आयकून ताजी कुर्पा जोडली जाल्यार मागीर ताणें कामां करूंक जायनात म्हणल्या खातीर देखून तो पयलें तें उतार तुका मेळनासल्या बरी करता चुकयता आनी तें लोटून घेवन तूं आयलें आतां जबरदस्ती आयलें मेळ्ळेंच म्हणचींच आयकनासल्या बरी करता आयकलें म्हणचींच तें कानांत भितर वसनासल्या बरी करता गेल्यार तें पाळिनासल्या बरी करता कितलें प्रयत्न आसा पळय तो तितलें पुरा प्रयत्न करता ह्या पुरा प्रयत्नाचेर तूं जिखताय जाल्यार मागीर तो तुजी पाट सोडून वता कित्याक ताजी कुर्पा तुवें आपणायले मागीर ताका भिरांत दिसता येवंक
देखून मोगाळ भाव भयणीनो हें देवाचें उतर आमकां दिलां कितलें आमी वाचता आयकता जाणा जाता ह्या उतराक आमी अधीन जाता पळया देवा मुखार आमी खालतें जाता पळया तितलेंच आमी कृपेक पात्र जाता तितलें आमी कृपा जोडता तितलें आमी देवाचो आदार जोडता आनी त्या दाळा वायट आमचे सरशेन येवंक बिलकूल सकना वायटाक रिगोवंक जायना देखून आज आमी आयकुया देवाचें उतर आमी पयलें आयकुया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:9 वळ आमी आयकुया 2 तिमोथी चॅप्टर 4:9 कितें म्हणटा हे सुवार्थे खातीर एक अपराधी बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात बंदी सलेन सयत हांवें रावचें पडटा पूण देवाचे उतार सांखळींनी बांदूंक जायना पळया पावलूच्या जिणेंत कश्ट आसात दगदणी आसा विरोध आसा वय मू दुस्मान आसात आनी ह्या वेळार तो बंदेंत आसा सांखळींनी ताका बांदून घाला कितें केलां ताका बंदेंत आसा मात्र न्हय ताच्या हाती पांयांक खोडे घालात आनी गोमट्यात तुमी जाणा न्ही सांखळी कशें घालतात मांगा रिंग घालतात पांयांक रिंग घालतात मदें सांखळी आसतात त्या प्रमाणे ताका बंदेंत घाला ताका कश्ट आसात दुस्मान आसात विघ्न अनवार आसात कित्या खातीर की म्हणल्यार खंयच्या खातीर तो म्हणटा ह्या सुवार्थे खातीर म्हणटा ह्या देवाच्या उतरा खातीर म्हणटा आमी कितें चिंता हांव आतां जेजूच्या मोगांत गेलां हांव जेजूच्या एकवटांत गेलां हांव भावार्थांत आसा दैवीक कुटुंबांत आसा म्हाका कांय आतां कश्ट येनात विघ्नां येनात अनवरां येनात आतां आशिर्वादच आशिर्वाद म्हणून आमी चिंता न्ही जाय की हांगा सुवार्ता म्हणल्यार कितें म्हणून देवाचे उतर तुका न्ही म्हाका दाखयता वय मू सुवार्ता म्हणल्यार कश्ट दगदणी अडचणी सांखळी जावन आसात दुस्मान घेवन येता पूण हाज्या उपरांत आमकां आसा इनाम हाज्या उपरांत आसा आमकां भोवमान मोगाळ भावा भयण्यानो तो कितें म्हणटा की म्हणल्यार हांगा पावलो तुमी म्हाका बंदेंत घाला वय तुमी म्हाका सांखळ्यांनी बांदलां वय तुमी म्हाका खोडे घाल्यात वय पूण सोम्यांचें उतार आसा पळया तें तुमी सांखळेंत बांदूंक ताका तुमी खोडो घालूंक ताका तुमी बंद करून दवरूंक ताचेर तुमी पदवी चलोवंक जायना म्हणटा पावलो सारकें समजाजी आमी तुमी म्हाका बंद करयेत म्हाका रावयेत आतां दाखल्याक हांव दिता मुलकी वचनाका म्हणून ब्रह्मवरच्या लोकांनी खेमणे म्हाका ते बांदून घालो म्हण चिंता रुखाक वय मू म्हाका बांदून घालयेत म्हणजे भितर आसलें उतार बांदूंक जाता ती जाणवाय बांदूंक जाता गी ते देणी बांदूंक जातात गी पाद्र्याबानाच्या पयलें दाखलो दिला न्ही गी दिवाळी टावरांत तांकां भायर घालें वय पूण तांची देणी ती जाणवाय तें धैर्य तें बळ तें सकत ताणें दवरूंक जालें कितें तें बांदून घालूंक जावना या तें भायर घालूंकय जावना कितें सोम्या सोम्या आमी आपणायलां पळया तें आमच्या सोम्या येता गी येना येता देखून तो तांकां म्हणटा तुमी म्हाका बांदून घालयेत पूण जें कितें आमी आपणायलां म्हजें सोम्या आसा तें तुमी बांदून घालूंक सांखळी घालूंक जायना आज हें तुवें समजाजी हांवें समजाजी पिडा येता कश्ट येता दगदणी येता जावंक पुरो कितें आमी आपणायलां पळया त्या पिडेन त्या कश्टान दुस्मानान घेवन वचोंक तें नाश करूंक जायना म्हणचें समजाजी तुवें आनी हांवें ती एक दैवीक सकत आसा पळया ती कोणेंय बांदून दवरूंक जायना ती एक दैवीक बोळ आसा न्ही कोणेंय बांदूंक जायना एक दैवीक आदार तुका देवान बसयला तो कोणेंच बांदूंक जायना म्हणटा ह्या प्रमाणे मोगाळ बाबडे तो म्हणटा पळया सगळें जावचें बऱ्याक म्हणटात वय मू आयकलां मग तुमी पळया पावलूक बंदेंत घाल्लें बऱ्याकच पडलें ना जाल्यार आमकां ती 12 पत्रां आसात पळय मेळटात गी ताणें हर एक पत्रां बंदेंत बरयल्लीं त्या कश्टांत विघ्नांत अनवरांत हाती पांयांक सांखळी आसतना ताणें बरयल्लें तो फ्री आसतना केदला फ्री आसतलो पळया हळ्ळे हळ्ळेने शहरांनी घराघरांनी वचून सुवार्ता प्रगट करतलो आनी जेन्ना बंदेंत घालतले पळया सांखळी घालतले पळया पेन्नांनी बूक घेवन बरयतलो देखून तो म्हणटा तुमी म्हाका बंदेंत घाला वय सांखळी घालात वय पूण हाका सांखळी घालूंक तुमी जायना हें प्रगट करचें रावोंक पयलीं हांव उतरान करतलो आतां पेन्नांत करता ते पेन्नांत गेले आतां पर्यंत उरलां गी उरून आतां पर्यंत उरलां पळया देखून तो म्हणटा तुमी म्हाका बंदेंत घाला म्हाका तुमी सांखळी घालात खोडे घालात पूण म्हज्या सोम्याच्या उतराक तुमी तें करूंक जायना मोगळ भाव भयणीनो आज मनीस आपण बुद्धवंत म्हण चिंता न्ही गी वय गी न्ही इतलो बुद्धवंत गे आज देवा बरी जायती कामां तो करूंक शकता न्ही गी थोडें पळया बायबलांत देवान तुमकां करूंक जायना म्हणलां थोडें तुमकां करूंक साध्य ना म्हणलां तेय मनशान केलां आज दाखल्या खातीर वारें मुठी भितर धरूंक जायना म्हणलां देवान वय मू त्या वाऱ्याक धरन मनशान सिलिंडरा भितर घालांकी घालूं ना पळया वारें तुमकां धरूंक जायना म्हणलां
जाल्यार त्या वाऱ्याक धरन ताणें सिलिंडरान घाला आनी मनीस सिरियस आसतना ऑक्सिजना मुखार पायप घाल दिता की दिना उदकय तुमी बांदूंक जायना म्हटलं आज व्हडले व्हडले अणेकट्ट बांदून उदक ते रावयलांगी रावना असाध्य म्हणलें कामाय मनीस करूंक शकला हांगा देव चॅलेंज करता देवाचो भक्त चॅलेंज करता तुमी आतां वाघाक बांदून घालतात वय मू सिंहाक बांदून घाला इतले व्हडले हस्ती तुमी बांदतात हांगा पावलू चॅलेंज करता तुमी इतलें बरें केलां न्ही बांदून घाला न्ही हें तुमकां बांदूंक चिंती जे एक मनशाची जाणवाय एक मनशाचो अधिकार या पदवी या सरकार कितें हाका बांदून घालूंक जायना मगळ भाव भयणीनो चॅलेंज चॅलेंज कित्याक हाका बांदून घालूंक जायना कारण कितें तो म्हणटा हें उतार तुमी सांगलें बांदूंक जायना खंयच्याय मनशान सरकारान तें बांदूंक जायना कित्याक हाचें कारण आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 1:1 ऐका जुवांचो वांजेला वसवर एक पयली वळवास कारण कितें आमी आयकुया वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो शब्द देवाचो वे असलो शब्द देव जावन असलो आतां ಕನ್ನಡan तुमी आयकला ಆದಿಯಲ್ಲಿ ವಾಕ್ಯವಿತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯವು ದೇವರ ಬಳಿ ಇತ್ತು ಆ ವಾಕ್ಯವೇ ದೇವರಾಗಿತ್ತು म्हणटा आदी म्हणटा आदी म्हणल्यार वेळीना काळीना ही पृथ्वीना रसनाना आकाशना एकच एक मनीस ना वय मनीस नासतानाच आसली वस्त ह्या मनशान आयल्या उपरांत बांदूंक जाताय ज्या वस्तून म्हळ्यार ह्या देवाच्या उतार मनशाक हाडलां कोणें तुका हाडलां ताका तुवें बांदूंक जाताय ताका तुवें रावूंक जाताय ताका तुवें बंद करूंक जाताय ताजो अर्थ असो आज जायते पदवेदार अधिकारी येतात न्ही ते मागीर आयिल्ले पयले कोण आसले देवाचे उतार आसले म्हणटा पयलो देव आसलो म्हणटा देवाचे उतार आसले म्हणटा आतां ह्या सुवार्थेक विरोध आसात पळया सताक विरोध आसात पळया हे पुरा केदाळ आयिल्ले मागीर आयिल्ले म्हणटा आदी आयिल्ली वाक्या पयले देवाचे उतार आसले हे पुरा विरोध करतले मागीर आयिल्ले देखून कोणेय ते देवाचे उतार बांदूंक घालूंक जायना ताका सांगळी घालूंक जायना म्हणटा पावलू ते तुमचे जे पयले आसले म्हणटा आमी म्हणटा न्ही वेळा काळा पयले शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो आतां सांगा हाका कोणी बांदूंक घालूंक जाय ती हाका कोणी सांकळी घालूंक जातीत गी कोडे घालूंक जातीत गी सांकळी पावतीत गी कित्याक सांकळ जावच्या पयलें कोण आसलो बंदी जावच्या पयलें कोण आसलो हेब्रांक बरोवनी देवाचे उतर म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 1 आनी 2 आस पळय कोणा मुखांतर हो शब्द आयिल्लो आतां कसो परगट जालो आतां कसो आसा हें पुरा सांगता आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वजा लागीं उलयलो पयलें देव प्रवाद्या मुखांतर पूर्वजा लागीं उलयला पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला आतां कोणा मुखांतर उलयता पळया देवान कितें प्रवाद्याक दिल्लें उतार तें प्रवाद्याकच पूण देवान कितें ताच्या पुताक दिलां पळय उतार तें ताच्या पुताकच देखून प्रवाद्यांक देवान त्या काळाच्या लोकांक त्या परिस्थिती प्रमाणे दिले आतां पुताक ताज्या परिस्थिती प्रमाणे आमच्या काळाक सरी जावन दिलांगी दिवना आतां दाखल्या खातीर पळया एकल्याक दिल्लें उतार तें एकल्याकच दुसऱ्याक न्हय आतां दाखलो दिता आतां तुमी पदजेरी लागीं मागणें करूंक वसा पाद्र्या तुमच्या खातीर मागता मागून जाल्या उपरांत तुमकां एक संदेश सांगता वय मू अळे बावा अळे भयणी हें देवाचें उतार तुका म्हणटा पूण आतां हांगातन फादर जेरी देवाचें उतार दितना कोणाक एकल्याक दितात गी आतां कोणाक हें उतार सगळ्या सभेक मोगळ भावा भयणीनो हें उतार एकल्याक न्हय हें सगळ्या सभेक आतां दाखल्या खातीर देवान नोयेक कितें म्हणलें ओस आनी तारू बांद म्हणलें वय मू हें उतार ताणें अब्रामाक सांगलां गी ना हें उतार नोयेन मात्र वचून तारू बांदिची नोयेक सांगलें म्हणून अब्रामान तारू बांदलें गी बांदूं ना तें अब्रामाक दिवना तें उतार आतां देवान अब्रामाक कितें म्हणलें वचून तुज्या पुताक इसाकाक बली दी म्हणलें वय मू हें उतार देवान कोणाक सांगलें अब्रामान मात्र करूंक अब्रामाक सांगलें जाकोबाचे 12 पूत आसले म्हण ताणें एकल्याक दिलें गी जाकोबाक तें दिवना कोणाक दिलां ताका मात्र कोणा मुखांतर दिलां तांकां मात्र मोगळ भावा भयण्यानो देखून तुमी एक एक पटी बेजार करिनाकात एक एक पटी ताणें म्हाका अच्छू सांगलें ताणें म्हाका पळोवन सांगलें पाद्र्याक सांगता न्ही पळोवन सांगलें बट न्ही हें आमकां हर एकलें की हांगा नोयेक विंगड दिल्लें अब्राहमाक विंगड दिल्लें तांकां विंगड दिल्लें तुका न्ही म्हाका पुता मुखांतर आतां विंगड ना आतां कशें जनरली म्हणटा आमी
इंडिव्हिज्युअली उतार ना जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू क्रिस्ताचें उतार पुताचें उतार सगळ्या परजेक ಅವನೇ ಸರ್ವ ಸತ್ಯ म्हणतात ಅವನೇ ಸರ್ವ ಸತ್ಯ ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮದವರಿಗೆ जेजू क्रिस्ताचे उतार तुका म्हाका संदेश काय ना संदेश पुरा प्रवादांचो गेलो आदल्या काळार अब्रामाक विंगड नोयेक विंगड अब्रामाक पूत दी नोयेक तारू बांद या जाकोबाक थंय वस हें पुरो आमकां ना आतां आमकां पूत उलयता सगळ्यांक एकसरी पुता तें भेदभाव आसात गी ना आमी आयकोवया पळया हें देवाचें उतार कशें पण आमच्या थावन आमचे मुखार वरेक आयलां आमच्या लागीं वरेक पावलां म्हणून आमी इल्लेशें पळोवया आमी आयकोवया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 32 वळ 15 आनी 16 वास एक्सोडस चॅप्टर 32 वर्स 15 आनी 16 वास बाय मोइजे आपल्या हातांनी सोल्ल्या शेसनाचो फळयो घेवन चीत दिवन आयका मोइजे आपल्या हातांनी कितें आसल्यात मोइजेच्या हातांत सोल्ल्याचे फळयो आसल्यो दोंगरा वयलो सकला देवलो हां फळयांच्या दोनी कुशींनी मुखल्यान आनी पाटल्यान बरोवन घाल्ले दोनी कुशिल्यांनी फळयांत बरोवन घाल्लें ह्यो फळयो जावन नासलो हां. देवाचेच काम हें काम कोणें कोणाचें फळयो बरयल्ले कोणें चीत दिवन आयका मोइजेन फळयो बरोवनात मोइजे काम कितें म्हळ्यार देवा लागीं ताणें घेवन येवचें आनी ताच्या भुरग्यांक दिवचें मात्र बरयल्लें कोणें चिंता कोणाचें मन कोणाचें प्लॅन कोणाचें येवजण्यो कोणाचें सरस्पराचें देखून एक एक पाटी आमी सांगता की ताजें उतार ताणें दिलें उतार ताजें उतार हांव आयकना ताजें हांव आयकना कोणाचें आयकना का सरस्पराचें आयक ताणें बरयलां ताच्या हाताचें काम तूं म्हणटाय न्ही त्या सेवकाक हांव आयकना ह्या सेवकाक आयकना तुवें कोणाक आयकूंचें नाका तुवें कोणाक आयकाचें ताच्या हाताचें काम तें ताणें तें बरयलां एक एक पाटी आमी ल्हान भुरग्यां बरी उलयता त्या ताजें गी ताजें हांव आयकना ताजें गी तो पयर आयल्लो ताजेंय हांव आयकना हांव ताजें मात्र आयकतां कोणाचें आयकनाका आजी आयक म्हणटा कित्याक ताणें बरयलां ह्यो फळयो जावन हां नासल्यो देवाचेच काम देवाचेंच काम आनी ते बरप जावन नासले हां. देवाचेच बरप कोणाचें बरप तें कामी देवाचें तें बरयल्लें देवाचें बरापी देवाचें फळयांचेर कांत येयल्लें तें आं तें जातेर आतां मोइजे सिनाय दोंगरार गेलो देवान ताका कितें दिलें 2 सोल्ल्याच्यो फळयो दिल्यो कोणें बरयल्लें देवानच बरयल्लें आनी देवाच्याच हाताचें काम देवाचें मन चिंताप कितें म्हण कोणाक कळीत जाय जेता त्या परजेक कळीत जायची देव कितें ह्या भुरग्यांत आशेता कोणाक कळीत जायची हें आतां परजेक कळीत जायची देखून आतां मैजे मध्यस्थ आसलो त्या दाडा वय मध्यस्थ मैजे देखून सकला देवून येता सकला घेवन येता ह्या लोकां मदें पावतना मैजे कितें करता पळया देवान दिले ते फळयो कितें करता पळया तातूंत 19 वास तातूंच 19 वास मोइजे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो तो रागान पेटलो ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत फोडल्यो पळया देवान कितें सांगलें हें वचून म्हज्या भुरग्यांक दिजे तांकां वाचून सांगाजे म्हणून मैजे सकला देवून येताना लोक कितें म्हणटा ताच्या पयलें तें बरयलां तुमी मागीर वाचा पयलें बरयलां लोक मैजे 40 दीस 40 राती थंय आसलो खंय सिनाय पर्वतार सकला येवना आतां लोक कितें म्हणटा हो गेल्लो खंय गेलो गी आका कितें जालें गी खंयच्या वागान धरलें गी आमी एक काम करया म्हणून थंय हारो नासलो हारोना कितें म्हणटात आमकां एक देव करून दी तो गेल्लो खंय गेलो गी तो खंय मावाडे गेलो गी जेतरू लागीं गेलो गी गोत्तू ना आमकां एक देव करून दी म्हणून सगळो लोक सांगाता जाता आतां तांकां भांगार जायची न्ही पूण देवाची भुरगीं कितें म्हणटात म्हज्या कानाचें दिता म्हजी चेन दिता म्हजे गेज्जे दिता पुरा भांगार दिता म्हणटात ही पुरा भांगार घालतात उज्याच्या राशेन घालतात एक वासरूं करतात ही वासरूं कर घेवन पाडो करन ताका सरपडून कितें म्हणटात आणेंच आमकां सोडयल्लें वच आमचो देव तो फळयो घेवन येता हें कर नासा हें पळयलें तक्षण मैजे कितें करता फळयो घेता न्ही या मैजे मनीस कसो हो रागिश्ट गी हांगा बरयला रागिश्ट निजाकी मैजे रागिश्ट गी आमी मैजे तो कसो आसलो पळया मागीर फाटी येवन वाच गणन शास्त्र वस्वर 12 तिसरी वळ आमी आयकोवया निजाय की मैजे रागिश्ट गी आमी पळोवया नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 3 वाच पूण मोइजे सर मनशां प्रास कालतो जावन आसलो सर्व मनशां प्रास तो खालतो सगळ्या संवसारांतच
भोव कलतो मनीस तो चिंता त्या वेळार एक 20 लाख परत आसली म्हण चिंता त्या 20 लाखां भितर सगळ्या संवसारांतच तो खालतो म्हणटा. आतां हांगा येवन वास परत्यान ती एकणी सभेवळ परत्यान असं निर्गमनांत मोइजे शिबिरा लागीं पावता आसतना आ. ताणें वासरू आ. आनी लोकांचो नाच पळयलो. आ. तो रागान पेटलो. पळया पयलो कसो आसलो खालतो आसलो. आतां रागान पेटला. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो आ. धरणीर मारल्यो. पळयो आनी कितें केलें ताणें धरणीक मारल्यो. आतां हें काम कोणाचें सांगा तुमी म्हाका. हें काम कोणाचें. ह्या खालत्या मनशाक ताचें मन इतलें पाड करून ताका देसभर करून ताका रागान भरलें कोणें जाणान की तुमी. सैतानाचें काम हें देवचाराचें काम. देवाचे ते फळयो आसात पळया. देवाचें मन देवाचें अंतस्करण देवाचें काळीज प्लॅन कितें म्हणटा लोकांक मेळो नजो. तांकां वरेक तें पावोंक नजो. म्हणजे सकला येवच्या भितर हो सैतान हारो नाका आनी त्या लोकांक भिजूड करन उसांबळ करन सरेस्पराच्या विरोध रावन इतल्या खालत्या मनशाचें पळय आनी सैतान कितलो खालतो जाल्यार कशें सैतान एका घडये भितर तांचें कितें करता मन धरणीक मारले आनी पिटो केले. आतां लोकांक मेळटा गी लोकांक मेळोना. पळया कशें हें देवाचें उतर सुरवेर तावनूच ह्या दुस्मानान नाश करूंक पळयलां. पळया सुरवेर तावनूच देवाची चिंतना मन लोकांक कळीत जायनासतना ताणें केलां. पळया आमकां तें समजना. तो खंय खंय काम करनासा कशें कशें तो देवा विरोध झुजता. ह्या भुरग्यांनी ताका वळखनासतना करता हें आमकां कळना. आतां पळया देव मैजेचे रागार जावना म्हणटा ह्या विशयान. ताणें फळयो हाडले लोकांक वाचून सांगूंक आसलें. धरणीक मारल्यार देव रागार जाता गी. देवाक कळीत आसा तो खालतो पूण सैतानान देवचारान आसली परिस्थिती हाडन ताका हें पिटो करीशें केलां म्हूण कळीत आसा देखून देव परत्यान कितें सांगता पळय आयका. तातूंच 30 आनी 4 पयली वळवास एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 1 वास. देव मैजे कितें आसा. देव मैजेच्या रागार जायना पळयो पडल्यो म्हणून. सरेस्परान मोइजेक म्हळें सरेस्परान मैजेक म्हळें पयल्यांच्या फळयां परीस पत्राच्यो 2 फळयो कातर. पयल्याच्या फळयां बरींच फातराचे परत्यान 2 फळयो कातर. आनी त्या फळयांचेर तुवें फोडून गेल्ल्या पयल्याच्या फळयांचेर बरयल्लीं उतरां हांव बरयतलो. पळया देव कितलो सस्नीक पळया आनी देव कितलो खाकुळदार पळया. फळयो फोण घाल्यात फातराचो परत्यान फळयो कर म्हणटा. आतां फळयो कर न्ही देव अशें म्हणना. आतां एक फावटी हांवें बरयलां न्ही गी तुवें वाचलां न्ही गी आयकलां न्ही गी तें तूं बरय म्हणना. परत्यान बरयता कोण सरेस्पराचे उतार सरेस्परच बरयता. देखून तुमचे मदें परत्यान हांव सांगता कोणी हांव ताका आयकना हांव ताका आयकना तो म्हाका पसंद ना तुमी म्हणटात जाल्यार तुमकां देवच पसंद ना. तुमकां सरेस्परच पसंद ना. तेणें एक फावटी न्ही ताणें 2 फावटी बरयलां. मनशाक पळय नाकात. ह्या मनशाचें खंयच ध्यान दिनाकात देवाचें उतार आयकताना. आत्तां हांव हांगा भितर आसलो भयण शारान आसलें. हें भुरगें आमचें लिविया आसलें. ती दोगांय उलयते आसले. आतां कांतारा सांगतात न्ही कांताराच्या तेंतू ग्रुपांत आसा देखून भयणीन शारानान त्या लिवियाक सांगलें एक उतार हांवें आयकलें. ताणें म्हळें लिविया तूं आल्तारीर आसाय न्ही गी कोणाय की पळोवंक नजो कोणाय की कांय चिंतूंक नजो. तूं इतलें चिंत तूं जेजू खातीर गायताय म्हणून. कितें म्हणलें तूं जेजू खातीर गायताय. आज हर एकल्यांची सेवा ही जायची. कांतार म्हणटल्यान अशें चिंतीचें हांव जेजू खातीर गायता. आयकतल्यान अशें आयकायचें हांव जेजू खातीर आयकता. उलयतल्यान अशें उलयचें हांव सोम्या खातीर मात्र उलयता. कित्याक ताणें बरयल्लें उतर परत्यान ताणें बरयलें. देवचारान सैतानान तें नाश करूंक पळयलें. लोकांक तें मेळनाशें केलें. देवाचो मोग जाणा जायशें केलें पूण देव सोडिना मोगळ भाव भयण्यानो. कालच्या शिकवणेंत ब्रदर विक्रमान सांगलें आमकां बारीक सलीस जालां. कित्याक जाणान गी 350 रुपये दिल्यार पुरो आमकां बायबल मेळटा की मेळना मेळटा. तें हांगा आणकी फ्री जालां. फादर जेरी केदाळारी वस्ते रेतेरेंत ह्या वाडावळ्याच्या रेतेरेंत ताणें अनाउन्समेंट केलां. अशें करतात की हांगा फ्री दिल्ले पवित्र पुस्तक आसात ते घेया म्हणून. देखून आमकां थोडें की ताच्या फाटल्यान कितलें देवान वावर केलां. देव कितलो कश्टाला कितल्या प्रावाद्यांचो जीव गेला. कितल्या जाणांनी रगत वरयला म्हूण कालच्या शिकवणेंत ब्रदर विक्रमान सांगलां. कितल्या जाणांचें रगत तांतूं वाडलां. कितल्या जाणांनी ताका जीव दिला. मात न्ही ओ सैतान ओ देवचार सरेस्परा विरोध रावून तें उतार मेळनातल्या बरी करन ताच्या भुरग्यांक फावनातल्या बरी करन त्या उतरा विरोध झुजून देवा लागींच ताणें दुसऱ्या फावटी बरयशें केलां. देखून हांवें केदाळारी म्हणचें
तुका आनी म्हाका 70-80 वर्सां मात्र जालीं ताका 100,000 वर्सां जावन सर्वांकी नाडून आडवटे खोरून ताका खबर आसा देवा लागींच ताणें 2 पटी बरेंशें केलां. कालच्या शिकवणेंत दी बादल्याबान सांगलां तंत्र कुतंत्र परतंत्र षड्यंत्र पुरो आसा ताजें. तो कामां करताच, तुमी आयकतना बसतना तेजी कामां करता, तो तेजी कामां करत आसता. कित्याक म्हळ्यार थंय वरे की तो झुजला. उपरांत तुमी मुखार वसा जेरेमियांच्या खालार जेरेमिया प्रवादीक हें उतार मेळटा. जेरेमिया वचून त्या जेरेमियांक देव कितें म्हणटा, वचून त्या कालाच्या इज्रायलाच्या रायाक सांग म्हणटा. राय कितें करता जाणान की तो सांगतना तितलें कॅर करिना, कॅरलेस करता. ताजो एकलो लेखक आसता. अळे एक काम कर, तो कितें सांगता तूं आयक म्हण त्या लेखकाक बसयता. लेखकाक जेरेमिया प्रवादी वचून सांगता. लेखकाक सांगतना तो जेरेमिया रायाचो त्या कालाच्या रायाचो लेखक तो कितें करता आमी पळोवया. जेरेमिया चॅप्टर 36 वर्स 23 to 25 वाचबे. जेरेमिया प्रवादीचो बूक वर्स 30 आनी 6 23 to 25 ऐका. प्रवादी वचून रायाक सांगता, राय आळशेपण करता. लेखकाक सांगता, लेखक कितें करता पळया. तो 23 तावन वाच. हर एक पोटी जेहोदीन 3-4 फाणां वाचून जातच पळया. पयलें तो ताणें संदेश दिवंक आसलो कोणाक, रायाक. रायान ओ जेहोदी कितें नांव आसा न्ही ताजें, जेहोदी आपणा ताजो लेखक. राय कांय कॅर करिना. येळेर कोणी आयला पळय ताका इल्लें बरोवन घे कले म्हणटा पळय म्हणटा ताका सांगता. तो कितें करता पळया. जेरेमियान सांगल्या बरें तो कितें करता. आतां वाच. हर एक पोटी जेहोदीन 3-4 पानां वाचून जातस राय तो बाग सुर्येन कातरून उज्यान घालतलो. कितें करतलो. ह्या पवित्र पुस्तकांतलीं पानां आजो नियाळ दी जेरेमियाक वचून त्या रायाक सांग. देव अशें म्हणटा, देव अशें सांगता म्हणटाना तो राय कॅरलेस करतलो मात्र न्हय. कोणाक दिलें ते सेवकाक ताका दिता मात न्हय. सेवक तुवें वाच म्हणटा. तो वाचून जाल्या उपरांत हो कातर घेवन बसला. कातर घेवन बसून ते उतार कितें करते आसा, कातरून घालते आसा. मगळ भाव भयण कसो एक देवचार वो सैतान पुर्विल्या काळांत हांव ह्या देवाचे उतार नाश करीचे म्हणून पळोवन आयला पळया. कशें नाश करचें, कशें तें देवाचें प्लॅन ह्या रायाकी कळोन जो रायाक कळटा त्या परजे कळटा. पर्ज ताका अधीन जाता आनी सरेस्पराची ग्रेस काय ती कुरपा जोडटा म्हणून. ह्या कुरपेक कितलो विरोध तो आदीन थावन आसा. देखून ताज्या विशयांत बरयतना उगडापणाच्या बुकान तुमी आयकला न्ही कितें म्हणटा. आदी मागाचो म्हणटा. खंयचो मागा. आदी मागा. आदांक थावन नाडुल्लो. आदी मागाचो म्हण ताका नांव आसा. कोणाक आदांव थावन तो नाडून आयला. नाडूनच आसा. ताजी कामां करनच आसा. आयकून पाळीजे, आयकून मन बदलीजे, जिणी बदलीजे. ताज्या बदला कितें करता तो पाना. आमकांय आसा हांगा संदेश. आयकून मन बदलीजे, आयकून जिणी बदलीजे. देवाचे उतर खात्रून आमी वेचे न्हय, ते मस्तून आमी वेचे न्हय. आमच्या बरें आयकून मन बदलूंक जिणी बदलूंक सरेस्परा देवान धाडिल्लें. ओ खात्रून उडयते आसा, खात्रून उडयते आसा. 25 पर्यंत वाच. आनी सगळो ग्रंथ कवलो आपट्यांतल्या उज्यांत लासा पर्यंत अशें करीत रावलो. ही सगळी उतरां आयकून सगळो आतां एक 4-4 पेज म्हण कितें केलें. सगळो ग्रंथ कवळो. सगळो बायबल. आतां बायबल पयलो ग्रंथा कवळो आहलो, सुरुळी आहले, पयले फोळयो आहले, मागीर सुरुळी जाले, मागीर ग्रंथा कवळो येयलो, आतां पयत पुस्तक आयलो म्हणटाना सगळो पवित्र पुस्तक ताणें कातरून कातरून घालो मगळ भाव भयणानो. म्हळ्यार कोणाक तो मुखार मेळोंक नजो. आतां तो राय ताका पदवी आसा न्ही, राय न्ही पदवी आसा. कोणी कांय उलोवंक जायना. ताच्या मुखार कोणी नात. उलयजे जाल्यार प्रवादनांच उलयजे. आनी उलयल्ल्या काका मागीर कितें करता तुमी कळीत आसा मग. गुटमोळ कर कर ताका बांयत देंवयतात मागीर. आतां लागाडच काडल्यार कांय प्रॉब्लेम ना न्ही. 25 पर्यंत जालें गे. ही सगळी उतरां आयकून राय आनी ताचे सेवक भियेले नात. देवाचे उतर आयकतात पूण कांय फरक, कांय भिरांत ना. मन बदलून जिणी बदलूनच्या बदलाक ताका विरोधच रावतात. वा तांणी आपली वस्त्रां भिजली नात. एलनातान, देलाया आनी गेमारिया आनी रायान ग्रंथ कवलो लासूंक नजो म्हूण ताचे कडेन विनंती केली जाल्यार थोडे देव भिरांतीचे आसले, थोडे देवाक मानवतले आसले. तांणी विनंती केली अशें करिनाका म्हूण सांगल्यार तो तांचे आयकूंक ना. तो तांचे पळया. हाका म्हणटात गरिबी मोगाळ भाव भयण. हांकां म्हणटात हंकारी. कोण देवाच्या उतरा खाल जायना, आयकून मन बदलिना. 3-4 पटी सांगल्यार उपरांत बी कांय करिना, कांय जायना मागीर. पूण देव सोडता गी.
ताणें आतां पिंजून घालें ताणें सगळो ग्रंथा कवळो पिंजून नाश केलो. देव सोडता गी? देव सोडिना. तातूंचो 32 वळयका. देव परत्यान कितें करता पळया. एक पटी नाश केलें, परत्यान बरयलें. आतां आणे नाश केलें, परत्यान देव कितें करता पळया. 32 वास. जेरेमियान अनेक ग्रंथ कवलो घेतलो जेरेमियान आनीक ग्रंथा कवळो घेतलो आणि तो आपल्या लेखकाक नेरियाच्या पुता बारुकाक दिलो. ताजो एक लेखक आसा. ताजो लेखक कोण? बारूक. ताजो लेखक जेरेमियाचो लेखकाक बारूकाक दिलो. ताने ताचे जुदाचे राया जेहोयाकिमान लासलेल्या ग्रंथ कवळ्यांतली सगळी उतरां जेरेमियान ताका सांगली तशी बरयली. ती सगळीं उतरां जेरेमियान ताका बरोवंक सांगली. आतां जेरेमिया कोण? देवाचो सर्वेस्परचो प्रवादी. ताणें सगळें आयकून तो जियेल्लो. ताका कितें म्हण कळीत आसलें देखून तो प्रवादी ताका बारूकाक एक बारूकाचो बूक आसा बायबलांत वय मू. त्या खातीर तो बारूकाचो बूक आयलो. बारूकाक ना जाल्यार जागो ना. बारूक प्रवादी न्ही देखून बारूकाच्या बुकांत चड कोणीय देवाचे उतर अशें दिना. तुमी आयकलां गी चड ना. खंयगी एक वाचप खंयगी येता. बारूक प्रवादी न्ही. बारूक तेजो लेखक. कोणाचो? प्रवाद्याचो लेखक. देखून ताका बरोवंक कितें हाणें कातरून उडयल्लें कवळो नाश करूंक पळयल्लें तो परत्यान सांगता. तुमी चिंता परत्यान सगळें सांगोंक बरोवंक कितलो वेळ कितली वर्सां गेलें आतां जावंक पुरो मंगळ भाव भयणानो. आमकां वाचूंक बारी इजी. हांवें सांगलें न्ही गी हांगा फ्री स्पॉन्सर केल्ले बूक मेळटात. हांगा एक दीस उक्तेकार वाचून घरा वचून उडोवंक आमकां बारी इजी. आमकां बारी सलीस जालां. ताजें वॅल्यू ताजें मोल ताज्या फाटल्यान आसली वावंट देवाची मेहनत तुका आनी म्हाका कळना. कळल्यार आसा पळया आमी गळो पिस्ता वरेक उलयता. मागीर ह्यो गळो फुटता वरेक रागात आयल्यार होडना उलयता. कित्याक तितलें तातूं आसा आनी कितलें तूं ह्या खातीर वावर करताय तितली तुका कुरपाय देवाची आसा. पळया आतां पर्ना सोल्ल्यान कितें जालें. एक पटी मैजेक दिलें सैतानान हारोनाक आनी त्या लोकांक भडकोवन ते नाश करून उडयले वय मग. उपरांत जेरेमियाक दिलें. त्या कालाच्या रायान त्या लेखकान कातरून तें कितें केलें नाश केलें. उपरांत जेरेमियान बारूकाक सांगून परत्यान बरयलें वय मू. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आतां नव्या सोल्ल्यान कितें जाता आमी आयकोव्या. जुवांचो वांजेल अवस्वर 1:14 वळू. आतां देव खुद्द मनीस जावन येता मोगाळ भावा भयण्यानो. तो कातरून घालता ह्यो लासून उडयता वो फळयो धरणीक मारता. हे प्रॉब्लेमच नाका म्हणटा. देव खुद्द सिंहासना वयल्यान उठून कितें करता. जॉन चॅप्टर 1:14 आणि शब्द मनीस जालो. आनी शब्द कितें जालो आतां. आतां मोइजे नाका. आतां जेरेमिया नाका. तो बारूक नाका. तो आनी कोण आसलो जेदुकी आनी कोणी नाका. हांव रगाळे बडची याने तीर्थ बरपे. आतां वास बे. आणि शब्द मनीस जालो. आणि शब्द म्हणल्यार देव मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. आमचे मोदें जियेलो. आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. आता या शब्द देव शब्द जावन आयलो. हाका सोडलें गी. हाका नाश करूंक पळयलें गी. पळोवना ल्हान भुरगो आसतनाच हेरोद राय ताच्या फाटीक पडलो. आनी हाज्या चक्करार ताणें 2000 चरक्या भुरग्यांक कितें केलें वो मेळोना. 2000 चरक्या भुरग्यांचो जीव काडलो. हेरोद राय सोडा परिजेव मागीर वय मू. इल्लो वाडोवन येतना परिजेव शास्त्री मदें मदें बसोवन मदें ताका धरून देवान एक निश्चित वेळ केलो. ताज्या पयलींच ताका लागड खाण. देवाची खुशी खरी नासलेल्या बरी. पदकाच्या बॉक्सान दी नासलेल्या बरी. तुमी बायबलांत वाचलां गी जायते कडेन जेजू धांवून गेलो म्हणटा. तो पळून गेलो म्हणटा. ताका फातर उडयतना तो पळून गेलो. लोक धरूंक ताका आयलो पूण तो चुकलो. तो धांवलो म्हणटात. कित्याक जाणान गी त्या वेळार तांणी धरून ताका लागड काडल्यार देवाचें योजन पूर्ण. तुमी अशें चिंतिनाकात भिवकुरो म्हणून तो जेन्ना ताजो वेळ आयिल्लो ताणें कितें म्हणलें जाणान गी हांवचो तो धरा म्हाका. आतां वेळ आयला म्हजो. हांवचो तो. वेळ येताना बापाचो वेळ आसलो त्या दीस त्या घडये ओपन जेरुसलेमान तुवें मोराजी तो वेळ येताना ताका धरूंक गेले कितें तकली गोवन पडतात. हांवचो तो हांकां सोडा म्हाका धरा म्हणटा. कित्याक बापाचो वेळ आयला. त्या वेळार त्या घडये मेल्यार मात्र 3 वरार तेजें बलिदान पेटयल्यार मात्र तुका आनी म्हाका सुटका म्हण देवाचें योजन आसलें. ताज्या पयलेंच वो सैतान हेरोदा मुखांतर फरिजेवा मुखांतर शास्त्र्या मुखांतर मात्र न्हय सैतान नाडूंक येवना गी. मागीर कसो आयिल्लो सैतान ताका नाडूंक. 40 दीस अरण्याक गेल्लो मू. कुडीची ताळणी हाडली. जिवाची ताळणी हाडली. आत्म्याची ताळणी हाडली.
पळया आनी तूं एक सत आसा 40 दीस 40 राती अरण्यांत आसलो वय मू जेजू सैतानान खाली 1 दीस नाडलेंगी 2 दीस नाडलांगी 3 दीस नाडलांगी 40 दीस 40 राती नाडलां तर कालें तरी आसा जे पाटी वय मू आ तितली देवाची भुरगीं आमी ताज्या फाटल्यान ना हांव हें सांगूंक कशें येता तो जाल्यार नाडटलो जाल्यार वायट करतलो जाल्यार 40 दीस 40 राती 1 मिनीट ताणें सोडूं ना आज आमकां देवाच्या भुरग्यांक हट आसा जी तो सोडिना जाल्यार हांवें सता खातीर ह्या कुरपे खातीर हांवें कितली रात दीस ताका चिटकोवन आसा जी देव बश्टी तूं न्हिदल्या कडेन कुरपा दिना या तूं हांगा बसल्या म्हण तो कुरपा दिना कुरपेक वावर आसा कुरपेक तुजी सकत आसा कुरपेक तुजी आशा तुवें आशेल्ल्या रे मगळ भाव भयणीनो देव धर्माक कोणाक दिताय कुरपेन आनी सतान भरलेली म्हणटा परत आनी ती वळ आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली भरलेली म्हणल्यार तुमकां समजता की भरलेली म्हणल्यार फुल म्हणटात ತುಂಬಿ ತುಳುಕುವುದು म्हणटात ಸತ್ಯದಿಂದಲೂ ಅನುಗ್ರಹದಿಂದಲೂ ತುಂಬಿ ತುಳುಕುವಂಥದ್ದು म्हणटात हांगा एक तुकाने म्हाका सत कळटा मोगळ भावडीनो ओ पर्नो सल्लो आसा पळया तो कंप्लीट बरोवन वमता नातलो तांतू कुरपा आनी सत बरोवन वमतो ना कित्याक बरोवन वमतो ना गे म्हणल्यार देवान दिल्ली नियमां कोणाक पाळूंक देखून ती कुरपा वमतोंची सोडा कुरपा भरोवंकूच ना कोळसो भरल्यार न्ही गे वमतोंचो वय की न्ही वमता जाल्यार पयलें पुल्ल जायची न्ही गी पर्ने सल्लो तो नियमां दिवन ती पुल्लूच जावना हांगा कितें तुम्बी तुळुकुत्तदे आतां तुमी चिंता एक बापायक एक सेवक आसा एक पूत आसा म्हण चिंता आतां दोगांयक एक गिफ्ट दिवंक आसा बापायन तो सेवकाक बरें दिता की पुताक बरें दिता न्ही आतां म्हणजे कोण देवाच्या घरांत सेवक पूत कोण देवाच्या घरांत कारभारी न्ही अधिकारी मगळ भाव भयण्यानो देखून अधिकाऱ्याक दिताना पुताक दिताना भरोवन ओमतोच्या मापान कुरपाय दिली सती दिली पूण सेवकाक दिताना तितलें कांय ताणें आनी ते कांय ते कंप्लीट न्हय मगळ भाव भयण कित्याक ते कंप्लीट न्हय म्हण पर्नो सल्लो ती नियमां कंप्लीट न्हय म्हण कशें कळटा तुमी सांगा कोणाय की म्हणी ती नियमां पाळूंक जातली गी आमी आयकोवया गलातकारांक बरयलें पत्रास्वर 3:10-11 आणि एक वाटेन जी कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करतात कोणी जर नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करतात ती शिरापाकाल आसात ती खंय आसात ती आणखी शिरापाकाल आसात कित्याक म्हळ्यार कोणाक शिराप आसा थंय कुरपा ना नियम आसा थंय शिराप आसा थंय कुरपा ना कित्याक पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा हां नियमशास्त्रान बरोवन आसलेले सगळे मानिना आणि पाळिना ताचेर शिराप पडो हां कोणूच नियमशास्त्रा वरवीं देवा वचेर नितीवंत जायना म्हण स्पश्ट जाता कोणी नियमशास्त्रा वरवीं देवा हुजेर नितीवंत पळया म्हणजे ती नियमां घेवन येता येतानाच कितें जालां न्ही गी तांच्या हातांतच मेळोना ते नियम मेळच्या पयलेंच मोडलां तेणी मेळच्या पयलेंच ताणी पयलो उपदेश खंयचो एक आनीचा देवाक तो तेंच्या हाताक आणखी पावो ना देवान दिलो वय मोडो आयकला न्ही गी म्हयजेन कितें केलें पोळयो धर ना हां पयलोच दिवच्या पयलें पयलो मोडलो हें समजून घे उपदेशान कितें दिवना दिवच्या पयलेंच मोडलो देवाचें उतरच म्हणटा खंय नियम आसा थंय शिराप काम करता म्हणटा नियम ल्हानशें तुका पाळूंक जायना आदाम देवान नियम दिले ते पाळूंक जावना मैजेक देवान नियमां दिले ते पाळूंक जावना आमचो आत्मीक बापाय आमकां ल्हानशें नियम दिता जाल्यार ते पाळूंक जायना कित्याक थंय शिराप काम करता तर सोम्यांक खंय विश्वासी रावतल्यात तुमी सेवा करताय विश्वासीपणाची कर करताय ताच्या मोगान कर न्हय तुज्या टायमा प्रमाणे न्हय तुज्या वेळा प्रमाणे ती सेवा न्हय कुरपा आनी सत मगळ भावा भयण्यानो कितें आमी वेळ आसल्यार मात्र आमकां देवाचो मोग कित्याक देखूनच हांवें म्हणलें ह्या उतरांचो ह्या सरस्वताच्या त्यागाचो ह्या भवाट्यांनी वळयल्या रक्ताचो आमकां कांयच पडोवन वचोना आमकां तें कांयच घडलें ना खंयचेय नियम मनशान पाळूंक जायना केदाळान आमकां कशें मेळ्ळें मुखार वास कोणूच नियमशास्त्रा वरवीं कोणूच नियमशास्त्रा वरवीं देवा वचेर नितीवंत जायना तो म्हण नितीवंत जायना म्हणून स्पश्ट जाता हांगा ह्या सभेंत स्पश्ट जालें एक ल्हानशें नियम आमच्या आत्मीक बापायन दिले तांकां पाळूंक जावना हांगाय तें स्पश्ट जालें
केदनाय पाद्र्याक सांगता देवाचे उतार जिवीत जायचे म्हण ते सरी जायचे या सभेक सरी जायचे उलयतना आमकां म्हाका तुका ते सरी जायचे नाजाल्यार खाली गाळी पाटा बाई पाटाकन कांय फायदो जायना ते सरी जाल्यार मात्र आमकां कळटा कितें सेवा म्हणून आनी कितें नियम आनी कितें नीत म्हणून आतां वाच आमकां केदाळ नितीवंतपण लाभता कित्याक नितीवन मनीस भावार्थान जियेता नियमा वरवीं आमकां कांय बरेंपण जायना नित्यवंत मनीस भावार्थ कितें म्हजे खातीर ताणें रगत वारयलां म्हजे खातीर तो खुर्सार उमकळ्ळा आनी म्हजे खातीर बापान ताका धाडला हो भावार्थ ताच्या बलिदानाचेर विश्वास दवरूंचो हर एकल्याक तांचो मान गौरव दिवंक आसा तूं दिवंक चुकताय जाल्यार ते ल्हानसो एक शिराप तुजेर काम केलो देखून ओ शिराप हे पातकांचो बरो काडच्या खातीर कुरपेन आनी सतान भरलेल्या ताच्या पुताक ताणें तुका आनी म्हाका दिलो परनासल्ल्यान कितें ना पळय तें तो सांगतलो म्हणटा मातेव सवांजेल अवस्वर 13 वळ 14 आनी 34 आनी 35 वाच मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 34 आनी 35 वाच पर्नो सल्लो या पर्ना सल्ल्याची नियमा पुरा कुशीन दवरा आतां सोमी कितें उलयता पळया देवूच कितें उलयता पळया हे सर संगती हां जेजू ओपाऱ्यांनी लोकां लागीं उलयलो हे सर्व संगती स्वामी जेजू क्रिस्त वापारी मुखांतर उलयलो आनी कित्याक उलयलो वापारी मुखांतर ओपारी विने ताचे लागीं तो उलयनातलो अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफा सांगले ते ओपारी वापारून हांव उलयतलो संवसाराचे स्थापनेतावन गुपित आसल्यो संगती हांव परगट करतलो संवसाराच्या स्थापने आदींच पोरण्या सोल्ल्यांत येवनात त्या नियमांत येवनात ಆದಿಯಿಂದಲೂ ಗುಪ್ತವಾಗಿದ್ದ ಅನಾದಿ ಕಾಲದಿಂದಲೂ ಮರೆಯಾದ ಮರ್ಮಗಳನ್ನು ನಾನು ನಿಮಗೆ ತಿಳಿಸುವೆನು ಮುಂಟ ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಂತ ಅನಾದಿ ಕಾಲದಿಂದಲೂ ಮರೆಮಾಚಿದ ಮರ್ಮಗಳನ್ನು ನಾನು ನಿಮಗೆ ತಿಳಿಸುವೆನು ಮುಂಟ पर्ण्या सोल्ल्यांत येवना त्या नियमांत येवना ताच्या प्रस्वर्ती कृपा आनी सत स्वामी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका कळीत करता देखून पर्नो सल्लो या ती नियमां संपूर्ण जावनात तांतूय बाकी दवरलें देवान आदिंदा कितें बाकी आसलें पळय अनादी काळांतल्यान कितें बाकी आसलें पळय तें सगळें सोम्या मुखार ताणें वमतिलें देवाची सगळी कृपा ग्रेस्तकाय आनी कितें सतां आसात पुरा सोम्या मुखार ताणें कितें केलें तें वमतिलें देखून देवाचें उतर तुमी आयकूंक येतात मो हो ल्हानसो त्याग न्हय हो व्हडलो त्याग मोगाळ भाव भयणान हे ल्हानशें बलिदान न्हय तुवें आनी हांवें परगट करचें तुमी बसून आयकुचें हें ल्हानशें बलिदान न्हय हें बोवर्तें बलिदान जावन आसा सोम्या खातीर आमचें कित्याक आदीं तावन संवसाराच्या स्थापने आदीं कितें लिपोवन दवरलां खंय उगडापें जाता कोण उगडापें करता सोमी मात्र उगडापें करता खंयच्याय प्रवाद्या वरवीं जावना खंयच्याय धर्मदुतांक जावना कोणाय वरवीं जावना कित्याक कोणाक कळगीत जावना कांय तांकां सगळें कळीतच जावना परत्यान वाच ती 35 परत्यान वाच संवसाराचे स्थापनेतावन ह्या संवसाराच्या स्थापनेतावन गुपित आसल्यो संगती कितें गुपित आसल्यो त्यो संगती हांव परगट करतलो त्या खातीर देव खुद्दायलो जायतें गुपित दवरिल्लें ताणें कोणा प्रवाद्याक मेळोना खंयच्या मैजेक दिवना खंयच्या नियमान ताणें घालूना ही सुवार्ता तुमी आयकतात पळया तुमीच सांगा आयकून तुमकां कितली सता उगडापी जाली जालें की जावनात कितले आमी धैर्यादीक जालें की जावना कितली जाणवय आमची मेळ्ळी की मेळोना ह्या खातीर हे संवसाराच्या स्थापने आदीं देवाची कितली कृपा आसा दया आसा खाकुळट आसा मोग आसा वो तुका आनी म्हाका कळीत जावंक नजो म्हणून ह्या सोम्यांक सैतान ताळण्यो वडण्यो हाडन हेरोदा मुखांतर पिलाता मुखांतर त्या फरिजेवा मुखांतर शास्त्र्या मुखांतर तो लगाड काडूंक पळयतलो कित्याक ताका कळीत आसा ह्या सोम्या लागीं कितें आसा म्हणून देखून 40 दीस 40 राती एक घडी सोडिनासतना तो ताका नाडटा तो ताच्या फाटीक पडटा ताका लगड काडूंक बेश्टें न्हय ह्या हप्त्यांत बाबा विक्रमानी सांगलें आतां जेजून सोंसलें वय मू जेजूच्या शिसांनी आपोस्तलांनी ह्या पावलून उणें सोंसलां की तांणी उणें सोंसूना भावार्थी म्हण खाली नांव मात्र न्हय तांकां क्रिस्ताचें म्हण नांव मात्र नातलें तांणी सोंसून तें नांव पडुल्लें क्रिस्ता पर्यंत तांणी सोंसलें तांणी दगदणी सोंसली तांणी दुस्मानकाय सोंसली निंदा सोंसली अपमान सोंसले मात न्हय जायत्यांनी रगत वारयलें धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 4:17 ओळ वास पळया आणखी ह्या देवाच्या उतराक कश्ट पळया सुवार्थेक दगदणी पळया पावलो सांगता न्ही की हे सांकळीन बांदूंक जायना देखून त्या मनशांक ते बांदूंक पळयतात उतार बांदूंक जायना
देवाक बांधून घालूंक जायना देखून कोण उतार परगट करता पळय तांकां संकळींनी बांधून घालूंक पळयतात. चॅप्टर 4:17 वास. पूण ही खबर लोकांमध्ये आनीकी चड विस्तारनाशे जेजूच्या नांवान ह्या फुडा खंयच्याय मनशा लागीं तांणी उलयनाये म्हणून आमी तांकां बेश्टायजय. कोणाच्या नांवान उलोवंक नजो? मोदयाच्या नांवान उलया, कांय प्रॉब्लेम ना. सांतांच्या नांवान उलया, कांय प्रॉब्लेम ना. धर्माच्या नांवान उलया, रास लोक पडतलो, कांय प्रॉब्लेम ना. एकल्याच्या नांवान उलय नाकात. कोणाचें नांव तें? ताजें नांव काडी नाकात. कित्याक कालच्या शिकवणेंत ब्रदर विक्रमान सांगला देवाचें सगळें काम ताचे वरवीं मात्र जाता. ताजें काम कितें म्हण कालच्या शिकवणेंत ताणें सांगलां. सडवण दिवचें ताजें काम, बोगसाणें दिवचें ताजें काम, कुरपा जोड दिवची ताजें काम, जानवयान भरचें ताजें काम, तुका आनी म्हाका बरें मन दिवचें, बरी जिणी दिवची, सगळें ताजें काम देखून ताजें नांव परगट करनाकात. बाकी कोणाय की तुमी करा. आज तें जावन आसा गिना संवसारांत, तेंचो जावन आसा. ताका एकल्याक कुशीन दवरला आनी कोणाक सडवण येना, कुरपा येना, बोवाळ येना, जानवां येना, गिन्यान येना, बरेपण येना, तांकां परगट करनासात. हें काम कोणाचें? सैतानाचें काम, सरस्पराच्या विरोधाचें काम. तो परगट जाल्यार सुटका मेळटा, तो परगट जाल्यार बोगसाणें मेळटा, तो परगट जाल्यार शांती मेळटा, तो परगट जाल्यार मनशाचे आत्मे बाचाव जातात. पळय हांकां आडयले वय मो, हांकां कितें करतात? बंदोबस्त घालतात, परगट खरी नाकात म्हणटात, रावया म्हणटात, नांव काडूंक ना म्हणटात. ते भियोन धांवले वय मो, भियोन धांवले गी, बंद केलें गी. कितें केलें पळया. तातूंत सवास्वर 5 वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 आमी आयकवया कितें केलें पळोवया. तांणी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सनेद्रीन सभेचेर उबे केले. उपरांत श्रेश्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमची शिकोवन अख्ख्या जेरुसलेमान पायस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. आतां तुमी सांगा भियान तांणी बंद केलें गी ना न्ही गी. हांगा पळया आमचे धर्म सांगता न्ही गी पदजेरीच्या रितीक वासनाकात म्हण वय मू. वासनाकात म्हणल्यार तितले लोक हांगा चडच येता वय मू. कित्याक आमी कोणाची संतत? आदांवची. कितें करिनाका म्हणलें तें करची. आनी वसनाका म्हणल्यार आमच्या रक्तांतच आसा, करिनाका म्हणल्यार करचें. आदांवचो स्वभाव म्हणटात ताका. कोणाचो स्वभाव? आदांवचो स्वभाव. तो रक्तांतच आसा, तो कोणेंय काडूंक जायना. हांवें सांगलें न्ही ल्हानशें नियम दिल्यार तें पाळूंक जायना. तो रक्तांतच आसा स्वभाव, तो कोणेंय काडूंक जायना. तो ताच्या कुरपेंत मात्र वसाजी. हांवें तुवें सांगून तो काडूंक, पूण ताची कुरपा आपणायतना तूं एक पटी न्ही तूं 4 पटी धांवन येताय. कुरपा तुका आनी म्हाका हाडचें. कोणेंय सांगल्या वरी कोणीय पाळिना, कोणेंय सांगल्यार करूंक जायना. देवाच्या पुतानच सांगल्या लोकांना आयकोना. पूण जे कोणें कुरपा आपणायली, जिणी बदलिली, ताका समर्पीत जाली, ती ताज्या सांगातच रात सावन आसली. मागीर आपल्या आस्त बोधीक ताका दिवन सर्वस्व ताका समर्पीत जावन आसली. सोम्या विणे आमकां खांय नाका, तो सर्वस्व म्हणून. देखून पयलें आयकल्ली वळ आमी परतून आयक. तिमोथीचें 2 पत्रावर 2:9 वळ. तें कित्याक बांदून घालूंक जायना म्हण आमी आयकूया. तो म्हणटा न्ही की म्हाका तुमी बांदून घाला, म्हाका तुमी संकळी खोडे घाल्यात, पूण हें उतर तुमी बांदूंक जायना म्हणटा तो. हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. म्हाका कश्ट मेळटात. बंदी सयत हांवें रावचें पडटा. म्हाका तुमी बंदेंती घाला, बंदेंत हांव आसा, पूण देवाचे उतार सांकळींनी बांदूंक जायना. पूण तुमी उतार सांकळी बांदूंक जायना. कित्याक भायर आसतना तो सोम्यांक परगट करतलो आनी सांकळी घाल्ल्या वेळार तो पेन घेवन बूक घेवन पत्रां बरयतलो. देखून 12 पत्रां तुका आनी म्हाका फावो जाली. तो बंदेंत घाल्यात, आतां चैनी घालात, कोडे घालात, म्हण तो न्हिदो ना, थंय रात दीस जाग्यार रावन तें उतार ताणें बरयलें. आज ती पत्रां त्या देखून आमकां मेळ्ळीं. देखून तो म्हणटा तुमी म्हाका बंधन घाला, खोडे घाला, सांकळी घाला, पूण त्या उतराक तुमी खोडे घालूंक सांकळी घालूंक जायना. कित्याक कोण खोडे घालता, सांकळी घालता, ती बंदी आसा पळय, तें आसच्या पयलें तें उतार आसलें. ती सगळी बंदी सांकळी रचलें त्या उतरान म्हणटा. हेब्रांक बरयलें पत्र 11:3 वळ ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 11:3 वाच. कितें म्हणटा थंयसर? देवान आपल्या उतरा वरवीं ही पृथ्वी रचली. ही पृथ्वी रचली, सगळी सृष्टी रचली वय मो. सर्गी रचलो, ही पृथ्वी रचली म्हणटा. आतां तुमी सांगा, सांकळ पयली आसलें की उतार पयलें आसलें? बंदी पयली आसलें की उतार पयलें आसलें? ते मुखेली पयली आसलें की उतार पयलें आसलें?
काही नासतलें पयलें उतार आसलें हें मानूंक जाताय हें कोणें आडोवंक जाता गी हाज्या पयल्या पदाचेर सांगलां न्ही तुमकां पयलें ताणें आंध्रा सुरू केल्ली वय मग ताज्या उपरांत खंय दिवायन कॉलांत आयले मागीर आनी एका कडेन प्रिन्स पॉयंटांत थंय हांव नासतलो तें म्हाका कळीत ना ताज्या उपरांत केंचाना गेरे आयले वय मग थंय हांव आसतलो लोक बरोवन बरोवन येतलो देखून थंय मोसळ जालो थंय ताणें तांकां उठयलें ताज्या उपरांत ट्रिनिटी घरांत सुरू केलें ताज्या उपरांत थंय लोक भरलो देखून हांगा हें हॉल सुरू केलें पूण हें हॉल एक वर्स उक्तें करूंक दिवना जातेर एक वर्सें बंद आसलें पळय इतलें रावयलें अडकळी घाले पूण उतराक सकयल घालूंक जाली गी तें उतार पळया थंय परगट जालें आंध्रांतय जालें प्रिन्स पॉयंटांतय जालें आनी खंय दिवायनांतय जालें ट्रिनिटी घरांतय जालें खंयच्या केलें तें जालें हांगा ताणें एक वर्स बंद दवरलें त्या दाळा ट्रिनिटी घरांत जालें एका उतराक सांगली घालूंक जाता न्ही उतार सांकळ घालूंक जायना आमी पळया सगळी सृश्टी म्हणटाना आमी एक नॉर्मल म्हणटा चंद्रा म्हणटा वय मू खाली चंद्रा न्ही चंद्रा लोक आसा गी ना भुमी म्हणटा खाली भुमी गी भूलोक आसा खाली पाताळा गी पाताळा लोक आसा खाली स्वर्गा गी स्वर्गा लोक आसा तशेंच मोगळ भाव भयणीनो हें कितें आसा पळय ताचो लोक आसा सुकणें म्हणटा सुकण्याचो लोक आसा रूख म्हणटा रुखाचो लोक आसा मासले म्हणटा मासलेचो लोक आसा हें पुरो रचलां कोणें सृश्टी कशी जाला देवाच्या उतरांतर हें देवाचें तर नाश करूंक जायत गी सैतानान देंवचारान कितलें प्रयत्न केल्यार जायत गी आतां आमी अशें भावार्थाक साथ दिवन रावतना जायत गी हें उतार बचाव करचें कोणें त्या काळार तांणी बचाव केलें पयलें देवान बचाव केलें मागीर जेरेमियान बचाव केलें मागीर जेजून बचाव केलें मागीर शिसांनी बचाव केलें आतां आमी हें बचाव करून दवरूंक आसा आमी हें बचाव करून भावार्थान दवरिल्यार आमच्या मुखल्या पिळगेक तें मेळटलें लढाई करीची झुजात जे त्याग करीची ह्या उतरा खातीर कित्याक तें कित्याक जें कितें तुका तेमकां मेळना भाव जाल्यार सगळ्याक तें उतार कारण मोगळ भाव भयणीनो पळया हें उतार नाश करचें सोडा कितें रचलां पळया उतरान तें नाश करचें सकत उतराक मात्र आसचें म्हणटा पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 3 वळ 5-7 ऐका हें कितें दिसता पळया सृश्टी रचना तें नाश करीचें जाल्यार मनशान जायना तें परत्यान रचल्या उतरानूच करीचें म्हणटा आकाश आरांभार आसलो हां. आनी पृथ्वी देवाच्या उतराचेर उदकांतली वयर सरली पूण उदकांत ती रावली हे सगळें ते जाय म्हूण विचारतात उदकानच तवळसो संसार पुर्तुगालान नाश केलो उदकानच संसार तो नाश केल्लो पूण आतां आकाश आनी पृथ्वी त्याच शब्दाचे सक्तेन जरतेचो दीस पर्यंत म्हणजे खोट्या लोकांचो नाश जाता पर्यंत उज्यान भस्म करूंक म्हण देवान दवरल्यान सगळें हांगा रचलें शब्दाच्या सक्तेन वयमू शब्दान वयमू आतां रचलें पुरा नाश करीचे कोणें करीचे तें त्याच शब्दान नाश करीचे त्या शब्दान नाश करच्या खातीर दवरला आतां खंयच्याय पदवेदारा लागीं आकाश ना हें अंतराळ नाश करूंक जायत गी मळाब नाश करूंक जायत गी या दर्यो नाश करूंक जायत गी पर्वत नाश करूंक जायत गी इल्ली JCB व्हरून पट्टू टिप्परा व्हरून इल्ली माती काण घेवन येवेत ताणें नाश करूंक जाताय कितें पट्टू आसा पळय इल्लें घेवन येवेत ताणें वचून तितलेंच नाश करूंक जायना इल्ले दर्यांत आसलेले बांगडे हाडयेत इल्ले तारले दर्येत न्ही आकाशार उपची 4 सुकणीं हाडयेत पुरा सुकण्यां ताका नाश करूंक जाता गी उतराची सखत ऐका उतराचें बळ कितें ती पदवी कितें जाणा जाया त्या खातीर हांव सांगते आसा कितेंय रचीचे रचलां त्या उतरान सगळें नाश करची ती पदवी आसा कोणाक त्या उतराक मात्र आसा आनी कोणाय कितें ना हेब्रेयांक बरोवन सांगता न्ही की सांग पावले हेब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12 वाच कितली सकत आसा पळया हेब्रेयांक बरयलें पत्र वस्वर 4:12 वळ वाच देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते करें पाजले 2 दरीचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात असले प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा आमी आतां आत्मा होडलो म्हणटा वय मू आत्म्या प्रास होड कांयच ना म्हणटा वय मू आत्म्या प्रास होड देवाचें उतर म्हणटा हांगा आत्मो वर एक विधूंक सकत ताका आसा म्हणल्यार तुजो आत्मो जिवितांत भितर सरोंक की तुज्या आत्म्याक नासाक धाडूंक वरे ताका सकत आसा म्हणटा आमी येदोळ पर्यंत आत्मो सोड म्हणटा आत्म्या प्रास होड देवाचें उतर म्हणटा ह्या आत्म्याक खंय धाडिची ती पदवी कोणाक आसा त्या उतराक आसा म्हणटा बेश्टे सैतान ह्या उतार नाश करूंक आमकां मेळनाशें करूंक या आमी आयकनाशें करूंक तो करिना त्या उतराक तितली सकत आसा देखून तो आमच्या तावून तें गायब करूंक पळयता आतां तुमी पळयात मस्त आसा सांगूंक टायम जालो देखून
इल्लेशे म्हणे आम्ही ऐकले न्ही कशें कशें नाश करूंक पळयलें म्हणून ताका नाश करूंक जालें गी जावना वय मो मैचे मुखांतर पळयलें त्या राया मुखांतर पळयलें जेजू मुखांतर सैतानान पळयलें शिसा मुखांतर ताका बंधन घालूंक पळयलें कितें केल्यार नाश करूंक जावना आतां सैतानाक तें नाश करूंक जायना म्हण कळीत जालें आतां तो कितें करता पळया तुमी जायत्या फावटी आयकलां कोरिंथकारांक पळयलें 2 4:34 वळवास तो ताज्या सेकंड प्लॅन कितें पळया फर्स्ट प्लॅन नाश करचें जावना सेकंड हातेर पळया ताजें सेकंड वेपन कितें पळया सुवार्तेचो उजवाड हां. तांणी पळय नये म्हूण हां. ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात कितें केलां ताणें तुमी आयकतात कितलीं वर्सां तो तुमी आयकले वय मो कालच ग्रोथ रेतीर काबार जाली वस्ती रेतीर जालें कितलें तुमी आयकलां वय मो उतर आयकलां वय मो ते मनांत विश्वास उदे नासलेल्या बरी तुमचें तें मनांत पड नासलेल्या बरी तुमकां न्हीद हाणगी झेम हाणगी तुमचें मन खंयगी हुर्नी तें तुमच्या काळजांत बऱ्या जाग्यार पडा नासलेल्या बरी तो करता तें पडल्यार तुमी फळ दितात पडल्यार तुमी देवाचीं भुरगीं जातात ताका खाल जातात जिवीत आपणायतात मातने ताज्या कृपेन भरतात मागीर ताजी कामां ताणें करूंक जायना म्हण ताका कळीत आसा नाश करूंक जावना आतां तुज्या काळजांत तो वसनातल्या बरी करता देखून आमी आयकतना कशें आयकचें जाणात गी तुमी दोळे उक्ते करण कान उक्ते करण मन उक्ते करण काळीज उक्ते करण जे कितें संवसारांत घर कुटाम आसा पळया ते नाश जावन गेले म्हूण चिंतून हांगा बसल्यार मात तुमकां आयकूंक जाता कितें घरा सोडिल्यात पळय ते नाश जावन गेला आतां हांव मात उरला म्हजो स्वामी मास आसा हांव आसा म्हजो स्वामी आसा दुसरें पुरा म्हणजे नाश जावन गेलें भुंय काम जावन गेलें म्हूण चिंतून तूं हांगा बसताय जाल्यार मात्र त्या काळोखाच्या सक्तेचेर तुवें जैतोर तें उतार मनांत घेवन तुजें जिणी बदलूंक जाता मन बदलूंक जाता आनी घरा पुरो आसा म्हाका वचोंक आसा म्हाका फाटीं वचोंक आसा सांबाळूंक आसा म्हण तूं चिंतून हांगा बसताय जाल्यार तुजें मन तो देंवचार त्या संवसाराक व्हरता आनी तुका तें जिवीत तुवें जोडिनातल्या बरी करता आज जायते तुमी शिकोवणी आयकलात पूण फळ कितलें आसा दिनातल्या बरी तो करता तें वसनातल्या बरी करता जोडिनातल्या बरी करता देखून मोगाळ भाव भयण्यानो सांगोंक जायते आसा तुमी आयकल्ल्या उतराचेर विश्वास रावा त्या उतराक एक सकत आनी पदवी बोळ आसा म्हण चिंता आनी देव तुका आनी म्हाका ती कुरपेची वय घालतलो आनी काळोखाचेर सकत आमचेर काम करचें ना हेंच भाग देव तुमकां आयकल्ल्या देवाच्या भुरग्यांक दिवन दी म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.